बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 113 वाक्य 5 आणि 6 हातू आमी अशें वाचता. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला, तरी सकला पळयोंक आपल्या उंच स्थानात हांवन तो भागवता. वय सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भागवता. तो इतलो दयाळ देव आमचे थंय भागवता, तर त्या वरत्या देवाक मान करूंक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैविक मधुर गीतेಗಳು बुखांत हांवन गीत संको F10 590. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು
ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 कीर्तन 113 आमकां सर्वेस्पराची स्तुती करूंक ताची महिमा वाखाणूंक उलो दिता. ताचे बराबर कशें सर्वेस्पर आमचे कुशीक भागवता आनी ताचें तें उदारपण आमचे थंय दाखयता तें नियाळूंक हें कीर्तन आमकां कुमोग करता. त्याच उदारपणान आनी आपल्या रचनेचेर आसल्या मोगान ताणें आपल्या पुताक धाडलो आनी तो जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्याक आदार, आमकां हर एकल्याक तो जावन आसा बोळ. एक वालीक एक रूख वयर सोडूंक आपलें अस्तित्व आसा करूंक कारण जाता, तशें आमचो सोमी आमकां ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियेत आसतना अस्तित्व आसा करूंक आदार. त्या मोगाळ गवळ्यातय आमची दिश्ट कंसोवया, ताका आमी आमचो मान बागोवया. ताचे थंय आमची जिणी एकवट आमचे खातीर जें कितें गरज आसा ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजूतावन आमी मागोवन घेवया. साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजू तुका आमी प्रणिपात करता, वाखणता. तूं आमचो सोडवणदार, बापा संगी विशेष संबंध दवरून त्या संबंधाक केंद्रीत जावन आमचे संवसारी जिणी जियोंक तूं आमकां उलो दिताय. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वाक्य 15 ते 17 आमी वाचता. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानातलेली सर्व रचना सिंहासनां सामित्वाधिकारी प्रभुत्वा देवान रचली. सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो. वयसोमी आज सांत पावलाच्या त्या उतरांनी आमी वाखाणूंक फावो. तूं जावन आसाय प्रतिरूप अदृश्य देवाचे. सगळें तुजे थंय देवान रचले आनी व्हड महिमा आपले परजे थंय प्रगट केली. आज तीच महिमा आमी वाखणता, तुजी स्तुती गायता. सर्व रितींनी तुजे थावन जोडलेलें बरेंपण नियाळून तुका आमी मान बागयता. हर एक रितीन भाव बांदावपणाचो स्पिरीत, बोगसण्याचो स्पिरीत आनी पयल्या थंय खरो संबंध रचूंक, जो संबंध तुवें तुज्या बापा संगी दवरलोय, तो संबंध आमच्या जिणयेंत दवरूंक तूं आमकां उलो दिताय. ज्या संबंधांत एकामेका विशयांत चिंताप आसा, एकामेकांत कंत हुस्को आसा, एकामेकाक सडीत चिडकोन रावोंक अवकाश आसा, तें आज तूं आमकां शिकयताय. मोगाळा जेजू, ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजे समकार आमी आसा. विशेष रितीन आमचेच की आमची जिणी व्यर्थ म्हणल्यार आमकां जळखता.
तुजो आदार तुजी कृपा आमकां जाय जाय त्या जागेवर मापान जायत्या दिसांतल्या संगती मारिफात तुवें आमचेर वचचीं बेसावां कृपा आशिर्वादां नियाळून तुजें बरेंपण वाखाणूंक आमकां तूं शिकय सबार पावटी संकश्टाच्यो अडखळीच्यो परिस्थिती उदेस्त आसतना आमची जिणी खंयसर समकाता म्हणलें आमकां सबार पावटी कळना पूण तूं आसाय तुजें बरेंपण आमचे फाटल्यान येता तुजो सांगात आमकां लाभता म्हणलें सदांच जिवाळ दवरूंक आमकां तूं शिकयताय त्या जिवाळ स्पिरितान सुमया त्या सकाळींच्या वक्ता तुजे सरशेन हांव आयला म्हाका तूं उत्तेजीत कर म्हजी जिणी पवित्र कर म्हज्या जिणयेंत तुज्या बेसांवाचेर आदारीत जावन जिणेंत जियोंक करपा दी तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या वर्त्या जेजूतय आमचो मान बगोवया ताणें केल्लें बरेंपण नियाळया आनी ताच्या कुशेक काल जावन जियोंक आमचे प्रयत्न करया तर सोमयान आमच्या जिवितान केल्लें बरेंपण नियाळन गावया गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको B54 पान संको 64 बरेपण खुशी नियाळतेल्या तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुजी पदवी महिमा खुशी पडयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बादयतेल्या सर्गानी संसार हे तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतिया ताशुर हातानी सस्ता गायतां तुझी महिमा तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पडयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बाळगुरतेल्या
ल्हान मोनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ठाव घेवून नजो तूंच देवा आमच्या सदां काळ उरतलो तुजी बरेपणां कशी नियाळतेल्या तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुजी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतेल्या आमी तुजो रस्ता तू आमचो वरा आमी तुका आवडेता मोग तुजो सदां करूंक आमी यत्रेकता सस्ताक तुका भोगून लालेम लालेता तुजी बरेपणां कशी नियाळतेल्या तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या तुजी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतेल्या हालेलुया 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 कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 2 वाक्य 6 आनी 7 आमकां अशें सांगता क्रिस्त जेजूक तुमी सुमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सोवें जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेचें पाळां ताचेर रोंबोन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा भावार्थान ती रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया वय सोम्या तुका आमी सोमी म्हूण स्विकार केला तुजे सोवें जियोंक आमी मुखार आयल्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरां प्रकार पवित्र सभेच्या शिकवणेचेर आदारीत जावन आमच्या जिणेचीं पाळां तुजे रोंबोवंक आमी प्रयत्न करता सोम्या आज विशेष रितीन ह्या जिवितांत आनी एकल्या थंय बरें मोन दाखोवंक आमकां करपा दी पेल्या संगी म्हजो संबंध भावबांदवपण सुस्पिरीत जावं दी आनी एकल्याची सूख ती दिवंक ताका बोगसूंक जशें तुवें हर एक रितीन तुका नेगार केल्ल्या पेद्रोक ताणें सूख वळखून रडतना बक्षिल्ली व्हड जबाबदारी ताका दिली तशेंच आमी आमची सूख वळखूंक आनी तुजे थंय एकवटीक जावंक आमकां शिकय
संवसारांत पयल्या संगी बरो संबंध मोगामाई पासोचो संबंध बोगसण्याचो संबंध बांदून सर्गी तो संबंध घट करूंक आमकां कृपा दी. सबार फावटी जें कितें म्हज्या चिंतपाक ताळ पडटा, जीं कोण म्हजीं कृत्यां पसंद करतात, जीं कोण म्हज्या उलोवण्या प्रकार चलतात, तांकां आमी चड पसंद करता. ताणें कितेंय चूक केल्यार आमी कितेंय तांकां सांगोंक वचना. मोगाळा सुमी आज आयच्या देवस्तुते मारिफात आमच्या जिवितांत वैयक्तीक रितीन आमची चूक वळखोंक, जें कितें तुज्या वाटेन चमकत आसतना अडखळ हाडटा तें सांडूंक तुजो प्रेरीत स्पिरीट आमचे थंय जिवाळ दवरूंक तूं आमकां उलो दिताय. जें कितें पेल्यात हांव म्हज्या चुकी खातीर बरेंपण येता तें कुशेन स्विकार करून म्हजे थंय तुका जिवाळ दवरूंक म्हाका शिकय. जें कितें सर्व रितीन जे म्हज्या बरेपणाक येवच्यो संगती संपुरो म्हज्या जिविताच्या चालींत आजच्या सुखी खातीर म्हाका दुखयतात, पूण म्हजी जिणी बदलापाक कारण जातात तर म्हजें जिवीत तुजे थंय एकवटीक करूंक अवकाश दितात तर तें खुशेन स्विकार करूंक म्हाका कृपा दी. देखून मोगाळ सुमिया तुका म्हजें जिवीत हांव समर्पिता. म्हजी जिणी तुज्या पांया तळा हांव दवरता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाच्या उतरां प्रकार चमकोवन आमचे जिणी बावार्थान जियोवचे खातीर गव्या गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको E68 पान संको 147. जिनिये वाटेर मेळती तांटे रावचे नाका असलिया फुडे. जेजू आसा आमचे सवे, विश्वास धरिया ताचे कडे. संसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवे. जिनिये वाटेर मेळती तांटे रावचे नाका असलिया फुडे. जेजू आसा आमचे सवे, विश्वास धरिया ताचे कडे. संसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवे. सांबळ धरियो तो जा येऊन ती वडलारा. ओ सांबळ धरियो तो जा येऊन ती वडलारा. जिनिये तारू के दीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवे. जिनिये तारू के दीस बुडचे ना, जेजू आसा आमचे सवे. जिनिये
सल्ल्या फुडें जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडेन संसार ओसरा पर्या आसा तो आमचे सवे सलवल्लें जिवीत जावं कश्टांची वार्ती जावं सलवल्लें जिवीत जावं कश्टांची वार्ती जावं दूख थांबतलें तुका जैत मेळटलें जेजूचेर विश्वास दवर दूख थांबतलें तुका जैत मेळटलें जेजूचेर विश्वास दवर जिणये वाटेर मेळटी कांटे रावचें नाका सल्ल्या फुडें जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडेन संसार ओसरा पर्या आसा तो आमचे सवे मोगाळ भवन आनी भयणीनो जिवीत आमचें सबार बेसांवांनी भरलेलें जावन आसा खरी एक रितीन सुमी आमकां ताच्या बेसांवांनी भरता प्रत्येक रितीन आमकां हें जिवीत दिवन ताणें आशिर्वादीत केलां आज त्याच जिविता खातीर अर्गां दिता जानोन डिसोजा तशेंच जिवितान सबार बेसांवां जोडलेलीं आसात देवातावन आशिर्वादां स्विकार केल्लीं आसात ताका अर्गां दितात आपल्या बाप्तिस्माचो वार्षिक उगडास काडून अर्गां दिता रजित फेर्नांडीस बेंगळूर तावन देवाक अर्गां दिता एडना नोरोन्ना कुलशेखर तावन नित्याधार मायेक अर्गां दिता फियोना डिसोजा मारोल मुंबय तावन देवाक अर्गां दिता मरविन डिसोजा लंडन तावन भगवन कुटुंबाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता शारीन डिसोजा कुळूर तावन देवाक अर्गां दिता जयश्री मुल्की तावन सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता ज्योती जॉयल कुलशेखर तावन सालोरेसाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता ज्योती जॉयल कुलशेखर तावन जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता फ्लेवी कार्डोजा अंबरनाथ तावन आपल्या जिवितांत CA एग्जाम पास जावन बरेपण मेळ्ळेल्या खातीर बेसांवां जोडलेल्या खातीर अर्गां दिता लोएल्ला मिरा रोड तावन जिवितांत सबारत वेगासाद गरजो आसात त्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आज दवरतात प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके खातीर मागोंक मागणें विचारतात लिली फेर्नांडीस सांते कट्टे तावन एक बरें काम मेळचे खातीर मागोंक विचारतात केल्विन आनी कॅरोलीन वाशी नवी मुंबय तावन जिवीत संपूर्ण रितीन देवाक समर्पीत करून खरी एका रितीन भवार्थाची जिणी जियोवन जेजू मारिफांत बसयलेले सर्गीचें दायज जोडून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणी पासत सस्नाचो विशो मागतात प्रत्येक रितीन पयल्या वर्स संतरलेलो वासी उगडास काडून सस्नाचो विशो मागतात आयरीस अल्वारीस मुलुंड हाच्या आत्म्या पासत सासनीक विशो मागतात देवादीन अँटोनी आनी आलिस डिसोजा पासत सस्नाचो विशो मागतात जॉन सुशील नोरोन्ना कुलशेखर हाच्या आत्म्या पासत आसीस आनी लाजरस वास किन्निगोळ ह्याच्या आत्म्या पासत फिलीप आनी लिली डिसोजांच्या आत्म्या पासत
दुसऱ्या वर्साचो अंतरलेलो वार्षिक उगडास काडन नतालिया मार्टिसाच्या आत्म्यापासत मागतात खांदिवली थावन देवादीन लॉरेन्स मातायसाच्या आत्म्यापासत मागतात शिरवान थावन सिस्टर बर्तमान फर्नांडीस हिच्या आत्म्यापासत मागतात ओडपी थावन एव्हरेस्टो कार्डोज हाच्या आत्म्यापासत मागतात अंबरनाथ थावन आणि मागतात देवादीन मार्क पिंटोच्या आत्म्यापासत तांकां आमी ससना सुविशो मागता देव आपल्या काकुळतीच्या दिश्टीन सर्व तांची फातकां बगसून दी तांकां सर्गींची दारां उगडून दी म्हण आमी मागया देवाचे आशिर्वाद आमचे जिवीत धैर्यादीक करता बळादीक करता तर त्या भावार्थान सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमकांच आमी आयतीं करया. गीत नंबर E52 540 पेज नंबर 40. संतोषान वडबुल्लासा सौम्या तुझे समरायल्या बलिदान कालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता पोविस्तानात आमकां नवे रचन केला ओवी सभेत आमकां नवे मिसावन दिला तुझ्या उपकारां करगा पाटयता तुझी दया आमचे देव म्हूण म्हाका उतर आयकोंक तेता देवनान तुज्या आमी भाग घेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त दैमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ही मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता प्रत्येक रितीन पवित्र सभा सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे हाचें स्मरण करता. आपलो जीव आपल्या सांगाती व्यक्ती खातीर त्याग केल्लो ताचें कुटुंब आनी ताचें जिवीत त्या कुटुंबांतय परत एकवट जाय आनी सर्व रितीनी तो मोग आपल्या कुटुंबाक ताणें दी जाय म्हणल्या खातीर त्या व्यक्तीच्या मरणांत मॅक्सिमिलियन कॉल्बे आपणाकच विंचता आनी आपूण ताचे खातीर मरोंक तयार जाता. आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना ही देवस्तुती आमी नियाळत आसतना विशेश रितीन आयची वाचपाय आमकां सर्वेस्परा देवा मारिफात येवचें तें बरेंपण नियाळूंक उलो दिता. जें उदार मन जें उदारपण देवान आमचे थंय केलां आनी बोगसणेच्या स्पिरिता मारिफात पेल्यांतय बरेंपण आदारचे हर एक अवकाश आमकां दिल्ले ते नियाळूंक आज सोमी आमकां उलो दिता. देखून सा मॅक्सिमिलियन कॉल्बेचें स्मरण करता आसतना हर एक रितीन आमच्या जिवितांत पेल्याक बरेंपण करचे व्यक्ती जावचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आमी मागया. जायते फावटी पेल्या थंय बरेंपण करूंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसणें आमी मागया आनी हें मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. आमचे उणेपण असकत कांय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो जगण्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakutka, Somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka. Somia kakutka. प्रार्थूया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा भगवान मॅक्सिमिलियन कॉल्बे तुझ्या भक्ताक मरापर्या निती पासत झुजोंक तुवें कृपा दिली. ताचे विनवणेन तुझ्या मोगा पासत सर्व विघ्नां सोसून व्हरूंक आनी तूं एकलोच खरें जिवीत देखून तुजेशी सगळे सक्तेन वचूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. एजेकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत सर्वेस्परान म्हाका आयका सारकें व्हडल्यान म्हळें शहराची ख्यास्त लागीं पावल्या. हर एकलो आपापल्या हातांत नासाचें हत्यार घेवन येवं. तेन्ना उत्तरेक फुडो करून आसलेल्या वयल्या दरवट्यांतावन 6 जण दादले आयले. हर एकल्यान आपापल्या हातांत मारेकार हत्यार घेतिल्लें. तांचे मदें सणी वस्तर न्हेसलेलो एक मनीस आसलो आनी ताच्या कांबराक लेखकाची थैली बांदलेली आसली. ते भितर सरले आनी पितळचे वेदी बागलेक रावले. केरुबांचेर आसलेली इस्रायेलाच्या देवाची महिमा वयर सरली आनी मंदिराच्या उंबरार रावली. सर्वेस्परान सणी वस्तर न्हेसलेल्या आनी कांबराक लेखकाची थैली बांदलेल्या मनशाक आपयलो आनी ताका म्हळें, शहरांतल्यान आख्ख्या जेरुजलेमांतल्यान वचू आनी तातूंत केल्ल्या सगळ्या कांटाळ्याच्या करण्या पासत रुदाण आनी विळाप करतात तांच्या कापालार एक खुणा कर. ताणें म्हाका आयका सारकें हेरांक म्हळें, ताचे फाटल्यान शहरांतल्यान वचा आनी जीवशी मारा. कोणाचेरय दाळ दिश्ट घालिनाकात, कोणाचीच काकुळट करिनाकात. म्हाताऱ्यांक, युवकांक आनी युवात्यांक, भुरग्यांक आनी स्त्रियांक जीवशी मारा. पूण खूण आसलेल्या कोणाकच हात लायनाकात. म्हज्या मंदिरांतावन सुरू करा. तांणी मंदिरा मुखार आसलेल्या म्हाताऱ्यांक जीवशी मारून आपलो संवार सुरू केलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, मंदिर बेश्टया आनी आंगणां मोड्या आनी बरा. वसा. ते भायर सरले आनी शहरांत तांणी संवार केलो. तेन्ना सर्वेस्वराची महिमा मंदिराच्या उंबरा वयली भायर सरली आनी केरुबांचेर रावली. केरुबांनी आपले पाकटे उबारले आनी म्हज्या दोळ्या मुखार ते धरणीतावन वयर सरले. ते वयर सरतना तांच्या बागलेची चक्रांय वयर गेली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उदेंतीच्या दरवट्याच्या प्रवेशद्वारा कडेन ते रावले आनी इस्रायलाच्या देवाची महिमा तांचे वयर आसली. हांवें केबार न्हंयचे देगेर इस्रायलाच्या देवा पंदा पळयल्ली प्राणी येसते आनी ते केरोब म्हणून म्हाका कळीत जालें. हर एक प्राणयांक 4 तोंडां आसलीं आनी 4 पाकोटे आसले आनी तांच्या पाकोट्या पंदा मनशांच्या हाता सारके हात आसले. तांची तोंडां हांवें केबार न्हंयच्या देगेर पळयल्लीं त्या तोंडा सारकीं दिसतालीं.
हर एक प्राणी सीधा मुखार वेताल्यो. देवाचे उतर देवाचे वडोपकार. श्लोक अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. वय सर्वेस्पराची नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जाव महिमा आता आणि सदा सर्वदा. श्लोक अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उदेंती तावनो आसताम ते पर्यान सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुती जाव. सर जनांगामध्ये तोच म्हण नात. अंतराळा वयर गाजता ताची महिमा. श्लोक अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवासारको कोण आसा. उंचायर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सकला पळोवंक आपल्या उंच स्थाना तावण तो भागवता. वय सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भागवता. श्लोक अंतराळा वयर सर्वेस्पराची महिमा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. ख्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगडचे मणयारपण आमचे ताबेन सोडून दिलां. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुन. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव सूख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें फाटीं हाडलोय म्हण जालें. पूण तो तुका आयकना जायत जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगता आपोवन व्हर. कित्याक हर एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अणभवार्थ्या बरी वा सुंकागारा बरी म्हणून लेखून ताका सोड. देखून सतच हांव तुमकां सांगता, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गीय बांदून आसतलें. आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें स्वर्गीय सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयचीय वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवें सांगता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदेगात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमच्या गळा बोवारी आमी खोंत घालता, बेंतीन घालता वा चेन घालन ताचेर एक कुरीस आमी घालता. कित्याक पयल्या सुवातेर ती एक निशाणी हांव क्रिस्तांव म्हूण सांगोंक. दुसऱ्या रितीन ती एक निशाणी म्हज्या जिवितांत देवात हांव संरक्षण लाभता म्हणलें म्हज्या जिवितांत खात्री करूंक. त्या खातीर हर एक संरक्षण जोडचे खातीर जावंक पुरो आमी वस्ती करच्या कुडांत आमच्या घरांनी हर एक धार्मीक वस्तू
संरक्षण दिवचो आमी दवरतांव. एक कुरीस आमच्या कुडांत आसा तर थंयसर देवाचें हाजीरपण आमचे संगी आसा म्हणलें मनशां आसकत कांयत आमकां जळकाता. तीच निशाणी आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल परजे थंय दिल्ली आमी आयकतांव. विशेश रितीन कपलार एक खूण आसल्याक जर तर तो आपल्या जिवितांत बोगसणेचो स्पिरीत आपणावंक खांटाळ्याचें जिवीत जिवन आसलें सारकें करूंक तयार आसा तर ताच्या कपलार एक खुणा मारिफात बचावेची निशाणी उपजोवंक देव आज एजेकियल प्रवादी मुखांतर लेखकाची तैली घेतिल्ल्या त्या व्यक्तीक सांगचें आमी आयकलें. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीन आयच्या वांजेलांती हर एक रितीन चूक तिदूंक बरेपण आदारूंक आनी बोगसणेच्या स्पिरिता मारिफात जिणी बदलापाक आमी अवकाश करून दिवंक जाय म्हणलें आज ही देवस्तुती आमकां सांगता. त्या खातीर पयल्या सुवातेर वैयक्तीक जावन म्हज्या जिवितांत हांवें सूख वळखुची अदीक गरज आसा. त्या खातीर पवित्र पुस्तकाची उतरां, पवित्र सभेची शिकवण आनी सर्व रितींनी देवात हावन आमच्या मागण्याच्या जिविता मुखांत येवचो आदार आमच्या जिणेंत बरेपण जोडूंक अवकाश दितात. जर तर तेंय हांव करिना आनी एकल्याचो सांगात म्हाका लाभता आसतना आनी एकलो भावा भयणी अशें जालें हें सारकें न्हय. जिणी बदल म्हूण सांगतना जर तर ती म्हजी सूख म्हजे थंय तें उणेंपण आसा सारकी करची शांती हांवें रुथा करूंक जाय. जर तर थंयसरी जायना एक पंगड जावंक पुरो आमी हांगासर पाद्र्याक सांगाता जियेतांव. जर तर म्हज्या जिवितांत कितेंय सारकें ना तें दाखोवन दितात तर ती तिदून बरेपण जोडची शांती हांवें रुथा करूंक जाय. त्या खातीर आज पयल्या सुवातेर म्हज्या जिवितांत देवात हांव बचावेची निशाणी हांवें आपणाय जय जाल्यार हांवें हर एक रितीन म्हजें कांटाळ्याचें जिवीत सांडूंक जाय. म्हजें थंय बरेपणाचें बिंकीत लोक अवकाश करून दिवंक जाय आनी सर्व रितींनी म्हजी जिणी देवाक मानता तसली जावन हांवें जियोंक जाय. त्या दळा मात्र म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचो सांगात लाभतलो. त्या खातीर जेजू आयच्या वांजेलांत स्पश्ट करता जें कितें संवसार तूं बांदताय तें सर्गी बांदलेलें आसतलें. जें कितें संवसार तूं सोडयताय तें सर्गी सोडयलेलें आसतलें. त्या खातीर म्हज्या उणेपणांच्या अस्कतकायेच्या आनी फातकाच्या जिवितांत हांव जर तर हांव सुटका जोडून ही संवसारी जिणी जियेता सर्गराजांत ती सुटकेचें जिवीत म्हाका लाभतलें. जर तर संवसारांत पेल्यातय म्हजो संबंद बांदून हाडूंक हांव प्रयत्न करता तर सर्गराजांत तो संबंद बांदलेलो आसतलो. आनी त्या खातीर सोमी आज आमकां आमच्या जिवितांत ताचे तावन बचावी जोडूंक ताचे तावन संरक्षण जोडूंक आनी ताचो मोग नियाळ भावार्थाची जिणे जियोंक आपोवणें दिता. तें आपण स्विकार करया. देवाची कृपा मागून सदांच भावार्थांत जियेवया. आमेन. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दावान पेटो हाडून आयल्या कानिको हे बापा मोगान घेऊ भक्ती पोनान आमी येता वायन बुडो भेटून दिता सर्व सामते समर्पिता आशीर्वादीत कर म्हूण म्हाका. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा मॅक्सिमिलियन कॉल्बे तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षेच्या उगडासाक आमी तुका ही बली समर्पितांव. कसलीच ताळणी ताका तुजे पवित्र सभेच्या एकवटांतलो वेगळो करूंक शकली ना. आमी मरा पर्यंत त्याच एकवटान जियोवच्याक ह्या यज्ञा वरवीं आमकां ताळण्या मदें घट कर.
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आमची काळजा उबारूया. आम्ही ती सहज प्रार्थना पाडता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. वयशा आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मॅक्सिमिलियन कॉल्बे तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे सक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुझें बोळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस portu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. सुमी जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माया संगती भगेवन दंदता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
Tias Jesu vorbim, Tias Jesu sănătate, Tias Jesu tăi. Povitrat miecea ikponan, săr podvedar bakpar, săr vandanani vaibhav tuka, sasnacha sasna. Amen. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. येसू मिया दयेन येसू मिया म्हज्या काळजाच्या पिडारा तुजे शिवाय ना काय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोरा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या सक्त सैमाच्या मॅक्सिमिलियन कॉल्बे आमच्या भावान कष्टा दगदामध्ये दाखयलेलें धीरपण पळयोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजेंच देणें म्हूण वळखून ताच्या उगडासाक दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्यात. हे घटायेन आमच्याय कश्टां मदें आमच्या भावा परी थीर रावून सासनाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता संगी समकया संवसारांत बरी खबर परगटया सर लोकांक. प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजांत पुत्रान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्ताया. अंतरावरा जाल्ल्या संवसार क्रिस्ता उजवाड पाकोया.